आतां हांव ज्या जाग्यार आसा हो बंदारो, हेका एक कुशावती न्हंय, आनी ह्या कुशावतीचो जो बंदारो आसा हो पुर्तुगीज कालीन कन्स्ट्रक्ट केलो गेल्लो. आनी हो जो नालो आसा, हो नालो बद्द चांदोर म्हळ्यार वयता. हो नालो इतलो परफेक्ट क्वॉलिटीचेर कन्स्ट्रक्ट केलेले आसा पुर्तुगीजांनी. ह्या नाल्याक आजून एक तण बसून येना. तण हो नालो इतलो RCC कॉन्क्रीट आसलो त्या वेळाचेर. आतां प्रश्न असो आसा की गोंया भितर जे मिराबागचे आमचे लोक बांदारा नाका म्हणून सरकार कडेन एजिटेशन करतात, प्रोटेस्ट करतात, सरकार दरबारी आपली कागाळ्यो घालतात, पण सरकार आयकोपाच्या मनस्थिती ना. हांव स्पेशली थंय वचून इन्स्पेक्शन केलें, पळयलां की जी पळय जुवारी न्हंय आसा ही मोठी तेजो फ्लो ह्या सगळे भागांनी जो उदक पावसाचें उदक पळय जें स्टोर जाता तें कुशावती न्हंय, जुवारी, मांडवी आनी म्हादई ह्यो न्हंयो आनी काणकोणची तळपणची ह्यो न्हंयो सगळ्यो हो वयलो उदकाचो फ्लो आसा तो दर्या घेवन वयता. हो कंटिन्यू प्रोसेस. हेजेर मनशांच्यांनी कसलोच बांदारा ह्या उदकाचेर सरकारान आनी कोणेच हेजेर कसलीच आघात करपाची गरज ना. मिराबागांक हेणी कन्स्ट्रक्शनाचो जो फावंडेशन घायलां तें एक चुकीच्या माध्यमांतल्यान घायलेडेन आसा म्हाका अशें दिसता. जर सरकार हांगा 50 LMD जर उदक स्टोर करून खंयचे तरी दुसऱ्या गांवांत जर डायवर्ट करपाक सोदता जाल्यार सालावले धरण जें आसा SIP सालावली इरिगेशन प्रोजेक्ट तो सरासरी 50 वर्सां जालीं हांगा बांदलेडेन आसा. त्या सालावली धरणाच्या मेन कालव्या भितर मेन जो स्टोरेज आसा उदक स्टोर जावपाची पावसाची उदक स्टोर जावपाची थंगा सगळी माती मड भरलेडेन आसा. आनी ती माती इतली वयर सरलेडेन आसा की सालावली धरण पयल्या पावसा भरता. म्हणजे हेजे अर्थ असो जाता की थंगा माती चड जाली आनी उदक कमी जालां आनी थोडोसो पावस पडलो की ना रोखडे सालावले धरण भरले म्हणून डिक्लेअर करता गोंय सरकार. आतां म्हागे एक सजेशन आसा की थंगा मिराबागां जो बंदारा घालताय त्या बंदाराचो 400 कोटीचो जो खर्च आसा तो सालावले धरणाक घालचो आनी सालावले धरणाचे जो गाळ आसा, मड आसा, माती आसा ती सरकारान इली थोडी काडून थंगा मोठी स्टोरेज हाणी वाडोवची आनी तें उदक आसा तें तूं पंचवाडी व्हर, शिरोडा व्हर, बोरी व्हर, तुका जाय थंग व्हर. पण सालावले धरणाचे जी पळय गाळ आसा तो काडल्यारच थंगा उदक स्टोर जातलें. सो म्हाजें सजेशन आसा गोंय सरकाराक जे हियरिंगाचे पब्लिसिटी केलेडेन आसा सरकार सगळी जातरेच हियरिंग घेता. सो वाय हियरिंग कित्याक लागून? सो हियरिंगा भितर लोकां मदीं फूट घालपाक, लोकां मदीं फूट घालून सरकाराक तें हियरिंग पास करपाचें. जशें मोपा एअरपोर्टा हियरिंग केल्लें झगडी करून पास केल्लें, तशें कोंकण रेल्वेचें हियरिंग जाल्लें झगडी करून पास केल्लें, तशें आमगेलें हांगा मनोहर पर्रीकर गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट कुडचड्यार थंगाय झगडी करून तशें पास करून गेल्लें. सो त्या पद्दतीन तुमी थंगा पब्लीक हियरिंग घेवन तो मिराबागचो प्रोजेक्ट बंदारा तुमी कंप्लीट करून सोदताय जाल्यार हितून चुकीची भावना आसा. आनी सरकार मात्र बसून दखल घेना. कित्याक दखल घेना की तांकां गोंयचे जनतेचें भलें करपाची मात्र बसून तांकां इच्छा ना. तांकां फक्त करप्शन, तांकां फक्त जमणी डायवर्ट करपाच्यो, जमणी गुजरात दिल्लीच्या लोकांक दिवपाच्यो, गोंयच्या लोकांक कोणी कितें उलयलें तेंचेर हेजेर कंप्लेन लॉन्च करपाच्यो ही कामां आज ह्या गोंया भितर चलताय. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता गोंय सरकाराक. महात्मा लोकमान्य टिळकान म्हणलेलें की ब्रिटिशांक की सरकारचं डोकं ठिकाणावर नाही तशें आतां म्हाका म्हणचें पडलें गोंय सरकारचें डोकें ठिकाणावर नाही.